महिन्यात वज्रतुंडीला सूर्यास्त झाल्यानंतर बाळाचा जन्म झाला. पुत्र सह्याद्री झाला, पुत्र महाराष्ट्र झाला, पुत्र साऱ्या भारत वर्षाला झाला. सुज्ञानो तुमचा बाळ जन्माला आला, तुमच्या आणि तुमच्या उन्मत्तताच्या शिरफळा उडवण्याकरता कृष्ण जन्माला आला, कृष्ण जन्माला आला. मैं काली बिहू, महाकाली बिहू, मैं क्रूर बिहू, मैं सच्चे लोगों की रक्षा करती हूँ, मैं बहुत शक्तिशाली. शिगमोत्सव जो आयोजित केलेलो आसा शिगमोत्सव समिती अंतर्गत संस्थे केल्लो आसा. गेल्या वर्सापासून आमी हे सुरवात केल्ली आसा अंतर्गत संस्थेन आनी पूर्ण गोंयान सगळे कडेन शिगमोत्सव जाता. पूण तो गव्हर्मेंट आयोजीत करता, गोवा सरकार पूण हो जो शिगमो आसा तो आमची अंतर्गत संस्था आनी आमची शिगमोत्सव समिती ऑर्गनायज करता. आनी आयज ह्या दिसाक आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात हांगा चित्ररथ आयिल्ले आसा. तुमी पळयता हांगा माणकुली भुरगीं आतां वेशभूषा स्पर्धेन पार्टिसिपेट जावपाक रेडी जाल्लेली आसा. आनी त्याच प्रमाणे रोमाट मेळ हांगा दुसऱ्या सगळ्या गांवांतल्यान गोंयांतले आयिल्ले आसा. सो सगळ्यांचें हांव स्वागत करता. मिडिया हांगा उपस्थित तेंचें स्वागत आसा. आनी गेल्या वर्सा पासून आमी शिगमोत्सव चालू केला उदरगत संस्थेन आनी शिगमोत्सव समिती आमचे आनी मोठ्या उत्साहान हो गेल्या वर्सा सेलिब्रेट जाल्लो. ह्या वर्सा आमी आमची संस्कृती जतन करपाचो प्रयत्न करता, कित्याक मांद्रे मतदारसंघात शिगमोत्सव नासलो आनी आमच्या लोकांक आमच्या भुरग्यांक फुडल्या पिळगेक संस्कृती आमची कळपाची, तांकां मुद्दम दुसऱ्या गांवांत वचून पळोवपाचें पडटालें की शिगमोत्सव कितें आसता. सो तो तशें जावचें न्हय आनी आमच्याच गांवांत येवपाचो आनी लोकांक पळोवपाक मेळपाचो, भुरग्यांक पळोवपाक मेळपाचो म्हणून आमी हो शिगमोत्सव सुरू केलो गेल्या वर्साच्यान. हेचे वतीन हो आयचो भव्य असो चित्ररथ रोमटाबाई आनी वेशभूषा स्पर्धा
आतां संपन्न जातली हे सगळो शिगमोत्सव समितीन भरपूर एफर्ट्स घेवन हो आयोजीत केलेलो आसा आनी हे आयोजीत करण्या मागे मागे उदरगत संस्था आनी आमचे माननीय लोकप्रिय आमदार अजित भाई आरोलकर यांचे भरपूर आमकां सहकार्य लाभले आनी हो आमचो मोर्जी गांवांत पयलींच पावट जाता कित्याक पयलीं कार्निवल जाताले फूड फेस्टिवल जाताले आनी हो फर्स्ट टायम आमकां मोर्जेन शिगमोत्सव जाता लास्ट इयर मांद्रे जाल्लो आनी सगळे हांगा आसलेले ZP मेंबर सरपंच पंच सगळे आमचे ग्रामस्थ मांद्रे मतदारसंघातले सगळे ग्रामस्थ यांचे भरपूर सहकार्य लाभले आमकां आनी हो आमचा भव्य असो आमचो स्पर्धा ही जातली आनी हे स्पर्धेक सगळ्यांनी भाग घेवन बरो आनंद लुटचो अशी हांव सगळे कडेन विनंती करता. प्रायवेट हो आमी आमच्या संस्थेतर्फे करता की अशें गोंयांत खंयच असो ना शिगमो की प्रायवेट जाता असो पण गव्हर्मेंटाची सगळ्याक हेल्प आसता पण आमकां गव्हर्मेंटाची काय हेल्प ना पूण बऱ्या पद्दतीन हांगा आमी आमच्या कमिटी केल्ले संस्थेतर्फे केल्लो आसा तेतून सगळ्यांनी हो बऱ्या भशेन हो स्विकार करचो आनी हो बरो असो करचो तुमी सगळ्यांनी हेजे खातीर बऱ्या वटेन एक सपोर्ट करचो आनी असोच वर्सान वर्स शिगमो करचो तुमचो हेज्या फुडें सगळ्यांचो सपोर्ट आसचो.